सगळ्या मनान ताजो मोग कर, म्हळ्यार जनान जावन ताजो मोग कर, ताका वळखून ताजो मोग कर. देवाचें उतर आयकोन सत सत मानून घेवन सत कितें म्हणटा स्विकार करून सताक तूं तुज्या मनांत घट्ट धर. हांगा काल निमाणी शिकवण आशिल्ली रक्षक कवच म्हणून. सत जावं दी तुमच्या खमर बांद म्हणटात. तुका सत कळीत जाला जाल्यार सत कोणी सेवा कळीत करना, देवाचे उतार कळीत करता जायत गी. त्या सेवकान सांगलें तें सत न्ही, देवाचे उतार सत. आनी कोणाक देवाचे उतार पाप जाल्यार एक उतार दन सत म्हण मान्य नाका. तर देवाच्या त्या एका उतराक जायत्यो कितें म्हणटात संकळीक म्हणटा कशें संकळ्यांक घांस आसात तशें त्या उतराक जायते घांस आसात. देखून हांकां खाण दिता आमी हांगातावन थंयतावन हांगातावन वाचतल्याक इतली भिरांतूप जाता. वो शिकून दितना आमकां वाचूंक नाका, साबार जावन वाचूंक मुखार येनात. ह्याच खातीर खाली एक उतार काण घेवन आमी तेंत चिविंग आम केल्ल्या बरी कावचें न्ही. सगळ्या मनान सत जावन जाय, संपूर्ण सत, फूल ट्रूथ, द होल ट्रूथ म्हणटा आमी. सगळ्या मनान ताजो मोग कर आनी सगळे तुजे सक्तेन. आतां ही सत कळिल्ल्या उपरांत आमची सकत कशी, उर्बा कशी, उमेद कशी, बाबा सुटसुटीत जाता आमी. त्या आर्किमिडीसाक तो सोदना करनासलो आर्किमिडीस आयकलां तुमी? आर्किमिडीस सोदना करतना ताका कितें सोदून काडटालो ताका मेळ्ळें. ताका युरेका म्हणलो आनी नागडो धांवूंक लागलो खंय. ताका ताजें नागडेपण विनगेपण सयत ताका पडोवन वचूंक ना. म्हळ्यार सिक्कितू होक्कितू खाली जन्म हांवें मात तुमकां दिल्ली जाल्यार जिवीत हांवें जोडूंक नातलें जाल्यार हांव आज म्हातारो जावन दांत बरें जोडून केस पिके जावन एक लाठी काण घेवन हें चलता आसलो. जेन्ना तूं हें सत जाणां जाताय, देवाची वळख जाता, देवाचो तूं मोग करताय, आत्म्यान ताजें आराधन करताय, तुज्या मनाचो सत तुका सताची जन्माय तूं जोडताय, तुजी कूड हाळू जाता. मातणी तुज्या कुडींत उर्बा उमेद वाडटा, सडटा. सगळी सकत तूं वापरताय, सगळी सकत तूं वापरताय त्या मोगा खातीर, ताज्या सेवे खातीर, ताज्या माना खातीर, ताज्या महिमे खातीर, ताज्या राजा खातीर, सुवार्थ खातीर सगळी सकत तूं वापरताय. ना तुजें काम जालें वचून हांव कोणशा बसलो ना. हांव कित्याक तुमकां अशें सांग, तुमी जोडी जाय, तुमी जायचे म्हणल्या खातीर न्ही. हांव वचून जालें म्हणजे हांव वचून कोणशान बसता, म्हणजे काम जालें. पण देवाच्या मोगान बरलो म्हाका आनीक अवकाश आसा, आराधन करचें अवकाश आसा, स्तुती करचें अवकाश आसा, विनवणी करचें अवकाश आसा. हांव थंय वचून कुजना कुमो करचें अवकाश आसा. हें जायचें तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत. ह्या वस्त्रयात्रे वेळार पयले पिट्यान सांगलें, आमच्या हातूंत गायन करच्या भावांक सांगलें, एक दीस म्हणी ये बिरमत हर एका वस्त्रयात्रे वेळार 5 दीस सकाळीं सांज सातीन दोगांत गायन करतात. वयर सकला येतात, देंवतात, गायन करतात. तांकांय पुरासन आसा, तांकांय मस्त काम आसा. थंय बाबा रोशन तक्षण म्हणालो 3 दीस हांव येता फादर म्हणालो. सगळ्या मनान ताची वय, सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या मनान, सगळ्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. देवाचो तुवें मोग करचो.